हो आमचो हायवे पोळे टू काणकोण हो वन वे रोड आणि हांगा रातची कोणे तरी एक गाडी हाडून मारली आणि हो बरे रस्त्याक आसतना सुद्दां रस्त्याच्या सायडी गेलो आणि ताणें हांगा एक आशिल्ल्या पेरीच्या झाडाक पावरफूल धपको मारलो. ह्या धपक्याक पेरीचें झाड कशें मोडून रस्त्यार आयला तुमी पळोवपाक शकतात. हो धपको इतलो पावरफूल आशिल्लो की गाडयेचे काही पार्ट्स ह्या रुकामा पडले हांगा आनी ही गाडी सारकी अशी क्रॉस जाल्ली पळय ही व्हील लागी दिसता. म्हाका दिसता हाणें गाडी रातोरात हांगच्यान रिवर्स मारून काडली आनी तो गाडी घेवन वतालो. ती गाडी मुखार चलना जाली, गरम जावपाक लागली म्हाका आनी ताका लागून मुखार पार्क करून दाखयल्या. रोड बरो आसा, वन वे आसा, तरी आसतना हाज्याक बरे रोड सरकार खंय करतलो म्हूण मोठो प्रश्न. जितलो व्हडलो रस्तो तितलो व्हडलो एक्सिडेंट जावपाक लागल्यात आनी तांणी जी गाडी मुखार व्हरून दवरल्या ती तुमकां हांव दाखयता. ही जी गाडी मारल्या ती ही गाडी कर्नाटकाच्यान पणजी सायडीक वचपा वताली आनी ती हाडून झाडाक मारिल्ल्यान बरोच व्हडलो अपघात जाला आनी ह्या गडबडीक झाड मोडलां आनी तुमी धपको पळोवपाक शकतात. हो पावरफूल धपको मारला आनी ह्या धपक्यान ह्या गाडयेची परिस्थिती तुमी पळोवपाक शकतात. हें आतां कसलें ड्रायवींग गोंयांत चल्लां तें कळना. डे बाय डे एक्सिडेंट, रोड कितलेय बरे उरूं पूण एक्सिडेंटाची मालिका सुरूच आसा. हें रातचें प्रकरण जाल्ल्यान व्हडलें कांय घडलें ना. गाडयेकूच मार लागलो आनी एक पेरीच्या झाडाक त्या टायमार जर कोणी चलत वताले मनीस जाल्यार ते जाग्यार मरूं शकताले. हें गोंयांत चल्लां तरी कितें हें कळना. पूण ड्रायविंगेच्या दर्ज्या बद्दल एक प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता की डेली एक्सिडेंट जातात तरी आसतना लोक सुदारनात आनी ही गाडयेक बरोच मार लागला. पळय हँडल बिंडल सगळें मोडलां आनी हें रफ चलोवपाचें कारण काय कितें हें बी लक्षांत येना. ही गाडी कर्नाटकाच्यान पणजी सायडीक वचपाक वताली आनी काणकोण तालुक्याच्या माशा म्हणटी पावली तेन्ना वन वे रोड बरो रोड आसा. ह्या रोडाक सायडीक धडे व्हरून मारली आनी एक पेरीचें झाड ताणें उडयलें. रस्तो बरो आसतना सुद्दां वारंवार एक्सिडेंट कितें जाता म्हूण मोठो प्रश्न. हो रातचो एक्सिडेंट जाल्ल्या कारणान व्हडलीशी मनशानी ना, कारण ह्या टायमार मनीस गाडी जर मारिल्ली जाल्यार लोक कितले चलत वतात केन्ना कोण तरी बळी वचपाक शकतालो. आजकाल गोंयांत वारंवार एक्सिडेंट जातात पूण खूब कडेन म्हणटात टर्न आशिल्ल्यान एक्सिडेंट जालो, रोड सारको ना. पूण हांगा रोड बरो आसा, सुळसुळीत गुळगुळीत आसा आनी वन वे आसा, तरी आसतना एक्सिडेंट कशे जातात हें कळना. खरें म्हणटा जाल्यार आतां एक्सिडेंट कित्याक लागून जाता हाजी स्टडी करपाची खूब गरज आसा आनी दिसान जे पुलीस तालाव मारपाक रावतात तांणी चड अशें रातचें रावचें, कारण रातचें आल्कोहोल टेस्ट करपाची गरज आसा, रफ ड्रायविंगूय टेस्ट करपाची गरज आसा आनी गाडयेचे डॉक्युमेंट्सूय बी चॅक करपाची गरज आसा. पण अशी ते गजाल घडली हायवेचेर मनोहर बायपास रोडाचेर एक्सिडेंट जालो आनी रातचे 11 हांव थंय न्यूज करतालो. त्या टायमार एक गाडी आयली आनी तांणी कोण तरी रस्ते आसता ते पळयले आनी वन वेचेरच गाडी घुंवडायली, कारण तो 4 लेन रोड आसा आनी मदीं डिवायडर आसा आनी तो कर्नाटकाच्यान गोंयांत येवपाक येतालो. पूण ताणें आमकां पळोवन पुलीस आसा काय कितें म्हूण भिवन थंयच्यान थंय गाडी परतिली. हाजे वयल्यान रातचें कितें तरी 2 नंबर चलता काय कितें हेंय बी कळना. ताका लागून दिसा परस रातची चड पुलीस गस्त घालची अशें आतां लोक डिमांड करतात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभुगांवकर, काणकोण.